देवाच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोवा दूरदर्शन वेल्यान हांव टिना कोश्ता तुमचे मुखार आसात आनी ही खास कार्यावळ हे कोरेस्माचे दीस आनी आमी कोरेस्माच्या काळान आसात तो जेजूच्या मोगाचेर आमी नियाळ करता आनी आयज खास ह्या कार्यावळींत आसा खास सोयरे आमच्या बरोबर आसा फादर डेरिक रॉड्रिगीश स्पिला सेमिनरीचो तो खास वांगडी आनी आमचे बरोबर आसा ब्रादर एल्ड्रिड फर्नांडीस एक्स सेमिनरियन आदलो वांगडी. तर तुमकां येवकार फादर आनीक एल्ड्रिड ह्या कार्यावळीन. आतां आमी उलयतात हो काळ जो जेजूच्या कोश्टांचेर आमी नियाळटा तो लेंट म्हणटा ताका. तो लेंट कशी सुरू जाली आनी कित्याक सुरू जाली? पवित्र सभेंत जेजूचेर बाबाड दवरप आनी बाबाडतान चलप सुरवातीक सावन जायतें अवघड जालें. जायती पिडापीड आसली. सुमार 300 वर्सां ही पिडापीड चल्ली आनी 300 वर्सां उपरांत सोंपेपण जालें. तेन्ना पवित्र सभेन थारायलें, नायसियन कावन्सील, त्या कावन्सिलान थारायलें 40 दीस पिराचीत काळ चलचो म्हूण. आनी कित्याक 40 दीस तें पवित्र पुस्तकांतलेंच सोदून काडलां. पयलें नोवा आपले बोटीन भितर गेलो आनी तो बोटीन भितर गेलो तेन्ना 40 दीस आनी 40 राती पावस पडलो आनी त्या पावसा वरवीं ते बुट्टे वरवीं सगळें जें कितें वायट आसलें तें काडून उडयलें. दुसरें, जेन्ना मोजेस देवा शिरशीं गेलो, देवा लागीं तो उलयलो आनी देवा लागीं उलयलो 40 दीस आनी 40 राती. देवान शिकवण दिली ताका. तर बुट्टे वरवीं जें सगळें वायट आसा तें काडून उडयलें आनी मोजेसान देवा सुरशीं रावन देवाचें उतर शिकलो आनी हें सगळें एकठांय करून आमकां पिराचीत काळ दिला. आतां 40 दीस पिराचीत काळ दिला. आमचे भितर कितें वायट आसा तें काडून उडोवंक आनी देवाची शिकवण घेवंक, जें कितें बरें आसा तें आमी आपणावंक. ह्या 40 दिसां भितर हो कोरेजमाचो काळ आनी ह्या कोरेजमाच्या काळांत हें सगळें केले उपरांत ती एक तयारी आमकां पास्कांचे परबेक. पास्कांची परब आमकां बरी जावपाक. आनी पास्कांची परब म्हणल्यार कितें? देवाच्या मोगाची परब. जोवाच्या शुभ वर्तमानांत 3रो आवेसूर 16वी ओड आमकां म्हणटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो, आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. मनशाचेर फर्मोण मारूंक न्हय, पूण मनशाक जिवीत दिवंक. आनी ही ती हो तो वेर्स बायबलाचो इतलो पावरफूल. हाचेर कळटा देव कितलो आमकां लागीं ओडूंक सोदता. आनी आदले कोरांत आमी पळयलें कितलो लोक तो फाटीं वेता, कितलीं पोजोडपणांनी आसले लोक, कितले पातकांक आदारताले, तरी पूण किरमिदोर आसले. वय, तरी पूण तो जाय ते प्रवाद्यांक धाडले ताणें आपलो मोग पाटूंक तांचे साय, म्हणजे दाखोवपाक आपूण तुजो कितलो मोग कोत्ता म्हणून. तरी पूण लोक पयस पयस वचत रावले, पूण गॉड नेवर गिव्स अप, न्हय? आदल्या कोरारांत कास्तीचें फर्मोण आसलें. हय. नव्या कोरारांत देवान मनशाचो ह्याच कास्त पडलेल्या मनशाचो इतलो मोग केलो की ताणें ताका कास्तीचें फर्मोण पडो ना जावंक आपल्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडलो. हय. आनी हीच आमी कितली भाग्यवंत एक्चुली अशें आमकां देवान आमकां ती वाट दाखयली म्हणून जेजू वरवीं. तर आनी एक ह्या कोरेस्माच्या दिसांनी हो मोग, देवाचो मोग आमच्या लोकांक कसो अणभवूंक जाता, तो लोक ताचो मोग लोकांनी अणभव कसो करूंक जाता? देवाचो मोग जायतीं उदाहरणां आमकां दिता. हय. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा एक आवयचो मोग. हय. आवयचो मोग. आनी देव म्हणटा एक दुदाच्या बाळाक आवय विसरत, पूण हांव तुका केन्नाच विसरचो ना. इतलो मोगाळ हो देवाचो मोग. आमची आवय देखून विसरत, पूण हांव तुका केन्नाच विसरचो ना.
हय हें देव आमकां सांगता. आनी तो तितलेंच न्हय, तो दुस्मानाचोय मोग करूंक आमकां शिकयता, उलो मारता. लुकाच्या शुवर्तमानांत म्हणटा तो, हय बरें कोत्तात तेंकांच न्हय, पूण त्या दुस्मानाचोय मोग करात. हय तुजेर वायट कोत्तात तांचे पासत मागात. हय हें तो आमकां शिकयता. आनी ताणें उदाहरण दिलें आमकां, जेजूकूच धाडलें. ताणें पळोवंक ना कोण वायट कोण बरो, कांयच पळोवंक ना, वच म्हूण धाडलें ताका. आदल्या कोरारांत मनीस देवाचो दुस्मान आसलो आनी देव मनशाक कास्तीचें फर्मण मारतालो. आनी आतां नव्या कोरारांत जेजूक धाडून सांगता, जेजू उद्देशी की दुस्मानाचो मोग करात म्हूण. जसो देवान मनशाचो मोग केलो, ज्या मनशाचेर फर्मण आहा त्या मनशाचो मोग करून भोगसून मोगान आपलेशें हाडलो आनी आपलें दायज ताका दिलें. जे भाशेन वेचीक पुताक धांवी धांवी वचोन ताणें सगलें आपलें आसलें तें ताका दिलें. हय. तेच भाशेन देव आपलें आहा तो आमकां दिवंक सोदता. आनी तेंच तो आमकांय सांगूंक सोदता की तुमी दुस्मानाचो मोग करात, जे भाशेन हांवें तुमचो केला. कित्याक तुमी म्हजे दुस्मान आसले, हांवें तुमचो मोग केला, तसोच दुस्मानाचो मोग कर. मोग करात म्हणून. आनी अशें तूं म्हणटा म्हणून खरेंच तो आमकां आमचे पासत म्हणजे आमकां व्हरोंक, आपलेशीं व्हरोंक तयारी सुरू जाल्ली आसात. आनी तीच तयारी आमी जेन्ना आमी ते 40 दीस आमी पाळटात, ते बरी मनशां जावपाक आमी जायती सॅक्रिफीस पासून करतात. कोण हें जायती वस्तू जी खाता आमी ती खावची ना, जी आमी करता ती करची ना म्हणून. ती त्याच काळाक करपाचें न्हय म्हणून ते 2 वर्सां आमची ती लेंटन सिजन आसतात, कोरेज्म आसता. ते उडास करपाक दीस इज नॉट ओवर, इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. अहें न्हय? येस फादर. खरेंच कोरेजमाचो काळ म्हणल्यार जेजूच्या कोश्टांचेर आमी कशी नदर मारपाची. हय ते कोश्ट जेजून कित्याक सोंसले, आनी ते कोश्ट पडले म्हूण आमी जेजूक पासत चुरचुर आपपाचें न्हय. न्हय ते जेजून आमच्या मोगा पासत सोंसले. जे भाशेन एक मनीस मोग कोता तेन्ना कितले कोश्ट सोंसता. आमचे आवय बापूय भुरग्यांचो मोग कोता तेन्ना कितले कोश्ट सोंसता. हय तो आमी ते नदरेन हे कोश्ट पळोवपाक जाय. हय जेजून आमच्या मोगाक लागून हे कोश्ट सोंसले. खरेंच. आनी तो मोग आमचे मागीर भितर सरूंक जायो. आनी तो भितर सरलो म्हणटच मागीर तो आमचे उतरांतल्यान भायर सरतलो. आमच्यो कोरन्यो मागीर जेजूचे भाशेन जातल्यो. आमच्या कोरन्या वरवीं मागीर मोग दिसती पडटलो. आतां एक ती उस्तुरी बांयकोडे वेतात. ती कित्याक वेता बांयकोडे उदक काडपाक, आपल्याक तिका पिवपाक पिवपाक उदक. जाय म्हणून. घरा व्हरपाक. ते काय बरें ती उदाहरण आहा ते थंयच. तेन्ना तिची भेट जेजू कडेन जाता, तिची भासाभास जाता. ती थंयच आपले हे कोळसो सोडटा आनी ती वेता. भियोन ती धांवना, पूण तिका कित्याक धांवन वेता ती. ती आपलेपण घेवन जियेताली. हय. आपल्याच जिविताचें तिका पडलोलें. ती देनपरच्या वेळार कोण ना तेन्ना पळोवन बांयच्या कांठार येता. हय. कोणूच आपल्याक मेवची न्हय म्हूण. पूण जेजू तिची वाट पळयतालो, कित्याक तो दीस जेजून तिच्या बदलोवनीक दवरलेलो आसलो. त्याच परी आमी जेन्ना जिवितांत आपस्वार्थी कशीं जियेतात, जेजू आमची वाट पळोवन आसता. कित्याक आमी आमचेच बुडकुले घेवन भोंवतात सगळ्याक. हय. आमचे त्रासाचे, आमच्या कोश्टाचे, आमचे सगळेंच आमचें. पूण जो मनीस जेजूक मेवता तो आपलो बुडकुलो फोडून दिता आनी नवें जिविताचें उदक घेवन दुसऱ्यांक सांगपाक आनी जेजूशी पोत्तून हाडपाक सासणीक जिविताची वाट दवरूंक हेच उदाहरण हे वस्तोरीन आमकां दिता. हय होच तो ओट न्हू फादर. होय, हो बुडकुलो जायते फावटी आमचे लागीं असले बुडकुले जायते आसतात. ते आमी सांबाळून दवरतात. हय आमचें सगळें दान मन त्या बुडकुल्याचेर आसता. हय पूण जेजू आमच्या जिवितांत येयलो म्हणटच तें सगळें आमी सोडटात. सोडटात. हय आनी मागीर जेजू जें कितें आमकां शिकयता तें आमी दुसऱ्यांक सांगूंक धांवता. जे भाशेन ते बायलेन तो बुडकुलो आहा थंयचो सोडलो हय आनी मागीर धांवली, गांवांत धांवली हय सगल्या लोकांक सांगूंक. हय आतां दुसरे भाशेचो बुडकुलो म्हाका मेळ्ळा. हय सासणाचें जिवीत दिता तसलो. देवाचे शीस म्हणून ताचे मोग ताची उतर पुरगोटूंक म्हणून ती गेली.
दॅट वॉज एन एनकावंटर. तेची बॅट जाल्ली आनी जेन्ना बॅट जाता आमची ती जेजूताय एक नवसोरणी जाता आमचे भितर. आनी जेन्ना ती नवसोरणी जाता ती वचून ती पोरगोटून गेली दुसऱ्यांक. जेजू ते बायले कडेन उलयता आसतना हय तें अणभवलें. हय आं आनी तें अणभवलें म्हणटच मागीर तेच्या जिवितांत दुसरेंच कितें जावंक लागलें. हय. आनी हे भाशेची खुशालकाय आठवेंच कितें म्हाका मेवलां तें वचून हांव सांगतलीं. हय. आतां ती कसली बायल आपूण तेचें जिवीत कितें आनी ती कितें हाडूंक येयल्ली तें सगळें विसरली. हय आनी आनी- हय आनी ती विसरली आनी लोकांक सांगूंक गेली, लोकांक घेवन येयली, हय. सोडूंक ना तिका. आनी एक हितून एक कळोन येता वेळ. आमी तारायना, वेळ तोच तारायता आमकां. ताका जाय म्हणून तो आयलो आनी तिका तिची बॅट जाली ताजी. आनी अशेंच आनी एक आमी पळयता परत आमी गूड फ्रायडे जावचे आदीं पवित्र शुक्रार येवच्या आदीं जेन्ना जेजू गाडवार बसून येता तो कितें करता पाम संडेच्या पाम संडे. हय तो तांकां शिसांक सांगता गाडू घेवन यो म्हणून. ताचें कितें म्हणूंक सोदता तूं एल्ड्रीड? गाडू बांदलोलें आहा हय आनी तो शिसांक धाडटा ताका सोडात आनी हाडात. सोडटा तेन्ना तुमकां कोणेंय तरी विचारीत ताका खंय वतात काय म्हणल्यार ताका सांगात सुमयाक ताची गरज आसा. वय फादर, सुमयाक सुमयाक ताची ताची गरज आसा. म्हाका उगडास आहा 10 वर्सां हांव बांदून हाडलो, म्हज्याच चिंतनांनी बांदून हाडलो, म्हजेच कंप्लेनिंग एंड ग्रामलिंगांक हांव बांदून हाडलो, म्हज्या वायट जिविताक हांव बांदून हाडलो. जायते शीस जेजून म्हजेशीं धाडलोले पूण हांव येवपाक तयार ना जालो. हय एक दीस असो येयलो जेन्ना शीस जेजून म्हाका धाडले तेन्ना हांवें विचारलें म्हाका हूंय वत्ता. दुसऱ्यांनी म्हजे सांगाता आसले तेणी विचारलें तूं हाका हूंय वतात तुमी? आनी तेणी सांगलें सुमयाक ताची गरज आसा. हय. आनी 25 वर्सां जालीं आयज सोमी म्हाका उजार कोत्ता आपली हें सासणीक जिवीत दुसऱ्यांक वांटपाक. हय ते भाशेन आमी जायतीं आमच्या कामाचेर बांदलोलीं आहात, आमचे फामिलीक बांदलोलीं आहात, कोण कोर्टांत बांदलोलीं आहात, कोण पुलीस स्टेशनार बांदलोलीं आहात, कोण लोनाक बांदलोलीं आहात. तांकां हो वेळ जावन आहा. सुमी शिसांक धाडटा बांदून हाडलोल्यांक सोडून हाडपाक. सुमयाक तुमची गरज आसा. ह्या पिराचीत काळांत आमी तेंच करता, आमकां सोडटात. आनी कित्याक सोडटात? कित्याक सुमयाक आमची गरज आसा. हय आं, आमचे खातीर सुमी येयला आमकां पातकांतलीं सोडोवपाक, आमकां असली बांदून दवरलेलीं आसात तांतलीं सोडोवपाक. हय कित्याक तो आमचो मोग कोत्ता. हय आमकां सोडलोलीं ताका जाय. आमकां बांदून दवरता तेन्ना आमच्यांनी सारकें जिवीत जिवंक जायना. ते बांदून दवरलेले आसा ताच्या प्रमाणे आमी जिवीत जियेतात. हय पूण एकदां आमकां ते बांदपासांतलीं सोडलीं जाल्यार सुमयान दिलां तें पोरजोडीत जिवीत, सुभानपणी जिवीत, सगळें समाधानाचें जिवीत, हय तसलें जिवीत दिवंक आमकां जेजू सोडूंक सोदता सगळे ह्या बांदपासांतले. हय आनी ताका लागून हो खोरेस्माचो काळ, पिराचीत काळ आमकां हें सगळें बांदून दवरलेलें आहा तें सोडपाक. हय कोणाक ऑलरेडी सांगलां ते भाशेन जायत्या भासांनी आमकां बांदून दवरलेले आसा. हय. कोण कोण आपणाच्या पालवाक कितें कितें बांदून दवरता आनी आमचें दान मन सगळें पावटी ताजेर आसा. हिंगा दवरलेलें आसा, थंय दवरलेलें आसा, थंय दवरलेलें आसा. सो असलें आमचें दान मन हूंय बांदून दवरलेलें आहा तें सगळें सोडूंक आनी आमची नदर तो आमचो सासणाक मोग कोत्ता, मीत मेर नासलेलो मोग कोत्ता ताजेर दवरूंक आमकां हो पिराचीत काळ दिला. हय आनी तो काळ सोंपता सोंपता मागीर आमकां कशे भाशेन आमकां सोडयल्यात तें आमकां दाखोवपाक मागीर पासकांची परब कोत्तात. हय समारितान उस्तुरीकूय बांदून दवरलेली. ती तिच्याच उस्तुनी बांदून हाडली. जे वेळार जेजू तिका मेवलो, जे वेळार जेजूची भासाभास तिचेशी जाली, तेच भाशेन आमी जी कोण बांदून दवरल्यात जेजूची भासाभास जाले शिवाय आमी बांदलोलीं आहात ती सोडूंक जायना. हय जाय. भासाभास करप म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत वेळ सारप, जेजूची भासाभास करपाक. जेजू आमचेशी उलोवंक सोदता. जितलो वेळ आमी पवित्र पुस्तकांत सारतल्या तितले टायमार आमकां कळोन येतली आमकां सोडल्यात म्हूण. आनी आमी जेजून कितें दिलां, सासणीक जिवीत, सुभां जिवीत, उपपोट जिवीत, तेंच आमच्या तोंडांतल्यान वेता, तेंच आमच्या कुडण्यांनी दुसऱ्यांक मेवता आनी सगळे सुमयाचे येतात आनी सुमराच्या वावराक भितर सरतात म्हूण आमकां कळोन येता. हय आनी हे इतलें ते कोत्ता आमकां दिसता एकदम आगोड लागता म्हणून ते
म्हणजे देवाशी लागीं सोरोंक. पूण तुमी जाणा जेन्ना जेजू फुरसार मोत्तात न्हय तेन्ना दोग जाण चोर आसतात. पूण एकलो म्हणटा जेजू हांव तुजेर विश्वास ठेवता म्हणून, आनी तेन्ना म्हणटा टुडे यू वील बी विथ मी इन पॅराडायज, आयज तूं म्हजे बरोबर आसतलो म्हणून. म्हणजे तो चोर आसलो तरी पूण त्या वेळार तो म्हणटा ताचो भावार्थ जेजू पळयता आनी तेन्ना म्हणटा आयज तूं म्हजे बरोबर आसतलो म्हणून. व्हेरी गुड. इट्स अ व्हेरी पावरफूल थिंग. आदल्या कोरारांत कायदे आसले, होय. कायदे करून पातकांचे बोगसोणे बोगसोणे मेळटाले. मेळटाले. पूण देवान संवसाराचो ह्या नव्या कोरारांत इतलो मोग केलो, कायदे सगळे मोडून उडयले. खंयच्याय वेळार तुज्यान जेजूक मेळोंक जाता आनी म्हणोंक जाता जेजू तूं देवाचो पूत म्हूण. हय. तूं कोत्ता तूं तेका जेजूचे कोरण्यो पळोवन बोगसोण्याच्यो, मोगाच्यो, दोयेच्यो जो कोण जेजूक आपलो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेता तेका आयच्या दिसा तारोड मेळटा. तेका फाल्यांक रावपाक नाका. तेका इतलें सोंपें केलां ताणें. इतलें सोंपें करून दवरलां. इतलो मोग देवाचो. आमचो मोग कितें आमी तोंडाक पळयतात, हय आमी रुपाक पळयतात, हय आमी कोणा कडेन कितलें आहा तें पळयतात आनी तेजेर आमचो मोग आसा. देवाचो मोग तो काळजाक पळयता. खरेंच. कोणाचें काळीज कसलें आहा हय आनी काळीज शांतिकायेचें, हय आपली चूक मानून घेतलें तसलें काळीज आसा जाल्यार देव तेका वयर काडटा. त्या चोरा भाशेन खरेंच. कितलें वायट केल्लें तेणें पूण ताणें देवा लागीं बोगसोळें मागलें, हय सायब म्हाका बोगूस. आनी जेजून त्याच वेळार तेका सांगलें आयज तूं म्हजे बरोबर वयकडे आसतलो. हे गोश्ट जेजूचे पॅशन ऑफ क्रायस्ट हे उगडास दिता 2 वर्सां, पूण आमी विसरतात. आमी 40 दिसांक आमकां 40 दीस पवित्र सभा पवित्र आत्म्या उदेशी स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस दवरलेले आहाय. देवाच्या मोगान जेजून आमचे पासत कितें केलां तें, ताचे पासत न्हय आमचे पासत जेजून कितें केलां तें डेली 40 दीस. म्हाका दिसता न्हू जे भाशेन एक पॉटी ट्रेनींग करता धाकट्या भुरग्याक न्हू, पोतून आवय घाण करिना जावपाक घरांत पॉटीर दवरता आनी हे भाशेन मागीर त्या भुरग्याक संवय जाता. भुरग्याक आनीक एक संवय करता तोंड धुवपाची. पोतून व्हरोन तोंड धुवपाक लागले त्या भुरग्याक संवय जाता. पोतून भुरग्याक त्या इस्कॉलाक वतात प्रायमरी ऑर इट्स कॉल्ड नर्सरी आनी ए फॉर एप्पल अशें 20 दीस 40 दीस ही क्लास आसता. तेच भाशेन पवित्र सभेन पवित्र आत्म्याच्या आदारान हें मांडून दवरलें आमच्या मुखार. इट इज लायक अ पॉटी ट्रेनींग. 14 स्टेशनां देवान आमचे पासत कसले कोश्ट सोंसल्यात ते, कसलें कुर्साचेर मरण मेला तें, कसलो मरण पुनर्जीवन जाला ता फोंडांत ना तो फोंडांतलो भायर सरला आनी तो आमचे भितर जियेता. ही संवय 40 दीस चिंतनाची, उतरांची, कोरण्याची जावपाक पवित्र सभेन 40 दीस वर्साच्या वर्सा आमचे मुखार घातल्यात. पिराचीत काळांत आमी कुर्साची वाट कोत्ता. हय 14 स्नानां आसात, पूण पिराचीत काळ सोंपल्या उपरांत मागीर कितें आख्खें वर्सभर आमकां हे 20 मिस्तेर दिल्यात. हय ही मिस्तेर जेजून आमचे पासत कितें केलां आनी देवान जेजू वरवीं आमचे पासत कितें केलां. मिस्तेर ते चिंतूंक जायना. देवाचो अपिर्मीत मोगान ते मिस्तेर भरलेले आहात आनी तरूय आसतना आमचें जिवीत आमचेच बुडकुले सोडिना आसतना जेजून जें दिलां तें भांडार घेवंक आमी विसरता. खरेंच. हे सगळे मिस्तेर बी आनीक कुर्साची वाट हे सगळें आमकां ते कोश्ट पडल्यात जेजूक आनी ते आमी ताका चुरचुरेंक फावना. ते जेजून कोश्ट कित्याक सोंसल्यात आमचे पासत आमकां नवें जिवीत दिवपाक, आमकां नवें जिवीत, आमकां नवो जल्म दिवपाक, आमकां उपट जिवीत दिवपाक आनी तो अजून ते सगळें करीत आसा. हय पिराचीत काळांत आमकां मागीर आनी एक स्टेप दिता तो कुमसार करपाक. कितें वायट आसा कुमसार कर, नवें जिवीत सुरू कर. हे भाशेन आमकां जायतो चान्स दीत आसा कित्याक तो मोगान भरलेलो आहा आमच्या. म्हाका उगडास येता 3 आर ह्या कोरेजमाच्या दिसांनी आमकां पवित्र सभा आपयता रिफ्लेक्शन करपाक. पयलें रिफ्लेक्शन जेजूच्या कुश्टाचें, मरणाचें, पुनर्जिवंतपणाचें आनी जेजूचें उपट जिवीत जें जेजून आमकां दिलां तेजेर रिफ्लेक्ट करपाक. आनी जशें आमी रिफ्लेक्ट करतात आमकां कळोन येता जे भाशेन त्या दुसऱ्या चोराक कळोन येयलें अरे
हें मरण आमकां फावो तेका फावो फावो न्हय. तर म्हाका कळोंक जाय जेजून हे कश्ट सुचल्यात ते तेका तेजे पासत न्हय पूण म्हजे पासत. पूण तरी आसतना हे 365 डेज हांव जियेलो जेजूच्या कश्टांक वालोर दिना आसतना, जेजूच्या खुर्साक वालोर दिना आसतना, जेजूच्या मरणाक वालोर दिना आसतना, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक वालोर दिना आसतना, जेजूच्या पवित्र आत्म्याक वालोर दिना आसतना हांव जियेलो. आतां दुसरी आर आय शूड रिपेंट. जुन्या म्हजी चूक जाली, म्हाका बोगस जें तुवें केलेलें तें हांवें मानून घेवंक ना. आनी आतां हांव तिसरी आर हांव रिकन्सायल जाता देवाशी. आयज सान हांव तुज्या सांगाता रावतलो. सो दीस इज 3 hours ड्युरींग द टायम ऑफ Choresm to reflect on what God's love is, to repent because I have not accepted God's love during all these 365 days, and to reconcile with God that I want to live with you. आतां आमचो वेळ जाला तर थोडो वेळ आसा तर कितें संदेश दिवंक सोदता. म्हणजे संदेश म्हणजे कशी आमची नोसोनी जावंक सोदता आनीक कित्याक इतले सोंपी वाट ती. आमी म्हणटा ती द वे इज नॅरो एंड लाँग म्हणटा बट स्टील इट इज अ व्हेरी इजी. जस्ट बिलीव इन हिम. Just believe in him. जस्ट बिलीव इन हिम. आनी कांयच नाका ताका. वय ताचेर कास्तीचें फॉर्मण पडोना जावच्याक पूण ताचें सासणीक सासणीक जिवीत जिवीत दिवपाक. ताका मेवचें पडटा. मेवचें. आनी भाग्यवन पावलू आपले पयले चिटीन कुरितकारांक बरोवन काय बरें मोगा वयर सांगता. मोग म्हणल्यार शांत. हय. तो राग धरिना. तो मोग म्हणल्यार देव. दुसऱ्यांचेर पातयेता. सगळें शांततायेन सांबाळटा. हय. आनी आमी हो मोग आमच्या आवय सोबे जायते पावटी अणभवला. हय. कशे भाशेन हो मोग देवाचो मोग ह्या पिराचीत काळांत आमी अणभवूंक आमकां दिता. आनी हो मोग जरी तर आमी बरो अणभवलो जाल्यार पास्कांची परब बरी परब जातली. खुशाल बरीत परब जातली. कित्याक देवान आमचो इतलो मोग केला तो आमच्यांनी आटापूंक जायना. खरेंच ना. आटापूंक जायना. परतून आमच्यान ताका थँक्यू हय. आमच्यांनी आनी कांयच म्हणूंक आमी ना. कांयच म्हणूंक जायना. आमकां फावो ताचो फकत नासलें. मोग करूंक जाता. हय. आमच्यांनी फकत ताका परतून आमचें जिविताचें समर्पण करूंक जाता. आमी जें कितें कोत्ता तितलेंच ताका आमी भेट कशी दिवंक जाता. हय. फादर डेरेक आनी एल्ड्रेड तुमी आयज येवन इतली तुमच्या उतरांनी म्हाका दिसता बरी मॅसेज पासून मेवली, बरो संदेश मेवला आमच्या पोळेनारांक. तर तुमकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आनी तशेंच आमच्या पोळेनारांक तुमकां आमी म्हणटात सगलो जेजूचो मोग करात. कित्याक ताणें सगळेंच दिलें आमकां आनी इतली सोंपी वाट ताणें उक्ती केली आमकां. तर ताचेच वाटेन चलोंक तुमी येवजियात. कित्याक लायफ इज सो ब्युटिफूल विथ हिम. तर आनी एक फावट तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें करूं. तुमकांय देव बरें करूं. दर्शनाकय देव बरें करूं. आनी सगल्या आमच्या फॅमिलींक देवाचे फॅमिलींक देव बरें करूं. गॉड ब्लेस. थँक्यू. थँक्यू. गॉड ब्लेस यू.